to C&C, House of Hair and Beauty Salon, where beauty meets confidence. Step into luxury and let our expert team hamper you from head to toe. राज्यांत रस्त्याची काणी सोंपपाचें नांव घेना. पुराय रस्ते येरादारी करप्यांक सामके धोक्याचे थारला. आयज गोवा 365 चो कॅमेरो तुमकां बाळी ते केपेचो कोट्यांनी खर्चून बांदिल्लो रस्तो दाखयता. ह्या रस्त्याची सामकी अवतिकाय जाल्या. अपघात लेगीत घडल्यात खंय, पूण आतां हो रस्तो केन्ना जाग्यार पडटलो हो आतां काळच सांगतलो. पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट. आमी आसात ते बाळ्ळे आसात आनी हो जो MDR रोड आसा हो बाळ्ळी साकून केपे गेले कडेन आसा. हो 8 कोट्यांचो रोड आनी ह्या 8 कोट्यांच्या रोडाक पयल्या पावसाक कितें जालें तें पळयात. आतां आनी कितलो पावस आसा आनी ह्या दिसांनी पळय जे थंड पडले हेजे खातीर इतले लोक हांगा बायक घेवन पडले कडेन आसात. खुबशे जाणाले आत्माय मोडले कडेन आसा. पूण PWD ऑथॉरिटी जी आसा ही अजुनूय कांयच लक्ष दिना. कितलोसो पॅच वर्काचो टेंडर जो आसा होय केला. तोय म्हाका दिसता 7-8 कोट्यांचो केले कडेन आसा आनी तो खंय तरी एक कॉन्ट्रॅक्टरान घेतले कडेन आसा. पूण ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान अर्द पुरयल्यात आनी अर्द तशेंच सोडल्यात. आमी मागतात PWD ऑथॉरिटी कडेन की बेगीच्या बेगीन येवन तेणी हे जे फोंड पडले कडेन आसा रस्त्याक हे बेगीच्या बेगीन पुरोवचे. ना जाल्यार लोक हांगा कवाते नाद माड आनीक केळी रोयतले. म्हणटकीर एक लोकांली सेफ्टी तुमी पळोवपाक जाय. तुमी कितलेशे टॅक्स फारीक करून घेतात. टॅक्स फारीक करून घेता म्हणटा ते भशेन तुमी रोड दिवपाक जाय. आनीक लोकांक तुमी त्रास करून उडयतात. कितले लोकांले आत्माय मोडले कडेन आसात. हांगा हे जे रोड आसात हे रोड बरे जावपाक जाय आसता. तुमी डिगींग करपाक दितात. तुमी डिगींग करतरेक तुमी कोण कितें करता म्हण तें कळना आनीक मागीर हांगा लोक पडटा आनी मरतात. आतां कितले जाणाले आत्माय मोडले. 34 दिसां सुद्दां लोक पडले कडेन आसात. हांगा आमी मागतात PWD मिनिस्टर आनीक CMा कडेन की बेगीच्या बेगीन तुमी लक्ष घालचें आनी हे जे रोड आसात हे बेगीच्या बेगीन कंप्लीट करून बरें करून दिवचे म्हणून मागतात. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, समरिता खणगांवकार आनी अरुण नाईक.